Following news of possible coal transportation at Dinah Takar Resources Jetty, villagers gathered in large numbers at the site today. Residents said they are facing unemployment and would support any activity except coal handling. As a CPM आणि ह्या वाडा काउन्सिलर म्हणून हांव म्हाज्या राजपापा वांगडा आनी भयणांनी सांगलां आतां तितून भितर हांव समजता की पयलीं गांव राखचो पडटालो बेश्टोच भायलो मनीस येवन हांगा येवन कितें उलयतालो कळच नाका म्हणून जावपाना जेन्ना गांवच्या लोकांक कळच नाका तेन्ना सगळ्यांनी आयकुपाचें कळच नाका म्हणून इवन एसेंब्लीक आमदारान हो प्रश्न मांडला पयशाचो येवपाना म्हळ्यार येवपाना जेन्ना आमदार सांगता तेन्ना आयकुपाचें कळस येवपाना म्हळ्यार येवपाना. आता हेतून भितर 2 ग्रुप जाल्या पुढच्या तुमच्याच गांवांतले 2 ग्रुप जाल्या तेजे तूं एज अ सीपी म्हणून कसो हँडल करता? हय 2 ग्रुप जाले म्हणटकीर कितें जालें कितें तेंचे 2 ग्रुप जावपाक प्रश्न येयले कितें तर तेंच्यांनी आमचे हे खांबाळ्या भुरगे जे कोण तांकां कॉन्फरन्साक घेवन तांकां कांय सांगलें ना इतलेंच तांकां घेवन तर केल्लें जाल्यार आयज कांय जायनाशिल्लें 2 ग्रुप जायनाशिल्ले. इन्स्पेक्शन जावपाक आसलेलें तें जातलें इन्स्पेक्शन जातलें पूण तितून इन्स्पेक्शनाक बरयलें कितें जेटी ते आमी जे रिपेर दिल्ले पळय तांकां तेजें इन्स्पेक्शन जातलें जेटी समज वाडल्या रिपेर करून तांच्यांनी वाडयलें जाल्यार तितून ते आमी तेजें एक्शन घेतलें. आनी ह्या खांबा मळार जे कोण मायनींग चलतालें तेच लोक मायनींग करता आसता तेंचे वयल्यान तांकां हें जातालें. आमी सरकारा कडेन पडटा आमदारान आमकां सांगलां आमदारा फुडें आमचें हें आसा की जाता तितले बेगीन हें चालू करचें आनी सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की मायनींग चालू करून 2012 हें पळय सामकें जाल्लें कितें तरी हांगा चालू जावन ह्या लोकांक पोटाक कितें मेळचें ह्या हेतून आमी आसात. कोळसो तकल्याच्या नाक जालेली वस्तू काडून उडोवपाच्यो. आमदारा कितें आपयलें ना तुमी? आमदारा आमी सांगलें आमदार केरला गेला पावन परतो केरला गेला काल आमी मेळटा ताका आनी आयतार ना म्हाका सांगलें अर्जंट वचपा म्हणून आपूण परतो तांकां ते केरळ इलेक्शना लागून आमकां थंय वयचें पडटा 2-3 आमदार कितें घातल्यात आनी आमी थंय वयतले म्हणून. तारकारान तुमकां कितें रिटर्न कितें दिलां की हांगा कोळसो येवचोच ना? रिटर्न म्हणजे अशें की ताणें आमकां दाखयलें रिटर्न ताणें म्युन्सिपालिटी दिल्ली म्युन्सिपालिटीन कडेन ना म्हणून स्पेसिफीक मायनींग म्हणलं न्ही. आज तुम्ही जाणा आसतले तशें बावन्साला मेन म्हणजे तो इश्यू पयलीं बाजारान बरो इश्यू जालो सगळे बाजारकार जावं इतर भागांतले आयले आनी हांगा तो एक इश्यू जालो कितें हांगा कोळसो येता सो आमी पयलींच क्लियर करता तुमकां कोळसो म्हणटा तो आमी आमच्या ह्या भागान आमी हाडपाक दिवचो ना हो पयलो मुद्दो आमचो. सेकंडली आतां तुमी जो प्रश्न केला आता रिगार्डींग NOC जी हाका दिल्या तारकाराक जेन्ना जे रिपेर करपाक दिल्ली आमी NOC नॉट फॉर हें कळ्ळें तुका ताका आमी फक्त रिपेर करून NOC करपाक दिल्ली पूण ती रिपेर करता तेन्ना कशें आसता जेन्ना पयलीं जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लो जेन्ना सिंगल एक गाडी सिंगल वताली तशें सांगलां आमचो जो बिझनेस मेन म्हणटा आमचो बिझनेस म्हणटा ह्याच जेटीचेर ह्यो ज्यो 3 जेटी आसा एक आमची वेदांताली दुसरी ही आनी तिसरी म्हणटी ही बाणेकराली. सो ह्यो 3 जेटीचेर आमचो जो धंदो जो चलतालो जो गाडयांचो तुम्ही पयलो धंदो आतां जो 12 बंद जाल्लो तेन्नाच्यान आमची एक एक्टिविटी हांगा जावना. खंयच्याय कंपनीक दिसता खंयच्या बाबा एक इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो जाल्यार थंय काम मेळटलें आनी त्या अनुसरून आमी तांकां तें परमिशन दिल्लें गांवांत सगळ्या विचारून तर जेन्ना ही जेटी सुद्दां ते बांदपाक हें केलें तेन्ना सुद्दां आमी ऑब्जेक्शन हाडलें विचारलें बाबा तुमी कित्याक करता ना आमी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर करता कित्याक फुडें जेन्ना खंय यार्डान जावं खंयचो ट्रान्सपोर्ट जेन्ना येता तेन्ना आमकां 2 फायदे आसा एक ट्रान्सपोर्टाचो फायदो आसता दुसरे म्हणजे आमकां लोडिंगाचो फायदो आसता कित्याक पयलीं जातालें तशें 7-8 हजार टन वतालो मागीर जितले इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो सो खंयची एक कंपनी जावं बोल्डी तांणी दिसता हांगा बरें सगळे तरेचे बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा आपलें लोडिंगूय फास्ट जातलें आपल्या खंय बिझनेसूय बरो चलतलो ह्या अनुशकान तांच्यान तो रिनोवेट केल्ले आनी त्या प्रमाणान म्हाका दिसता हें इतलें करून सुद्दां तांकां काम म्हणजे अजून हांगा कांयच मेळूना. सो लोकांनी मागीर तो इश्यू केलो हे थोडी जेटी कित्याक बांदता कोळशाक लागून काय म्हणून कोळसो हो तांकां हाडपाक आमी दिवचोय ना आनी तांच्या मनान तो ना हाडपाचो. Like, subscribe and get notified.